आज आमच्या बरोबर आमचे फ्रीडम फायटर असोसिएशनाचे प्रेसिडेंट गुरुदास दास बाब देसाई हे आयिल्ले आसा आनी ताका धन्यवाद करतना आज जेन्ना म्हाका दिसता हो सरकार न्हिदलेलो आसा अजून जागो जावंक आनी ज्या पद्दतीन आज एक क्रांती जावपाक जाय त्या पद्दतीन एक आंदोलन जावपाक जाय गोंयकारां कडेन हांव मागतां की आज जेन्ना बाब गिरीश बोरकर एक स्ट्रायक टू डेथ वचून बसलेलो आसा आनी तेजें कंडिशन एकदम क्रिटिकल आसा हीज हेल्थ पॅरामिटर्स आर नॉट स्टेबल पूण आज लोकांगेले शक्ती घेवन गोंयकारा कडेन शक्ती घेवन आज गोंयकारांक मुखार ओडपाक आनी त्याच पद्दतीन हे सेक्शन स्क्रॅप करपाक जे उलो आमी गोंयकारां कडेन मागलेले आसा म्हाका दिसता जायते जाण ताका फोन करता ताका आशिर्वाद दिलेलो आसा आनी आमकां खात्री आहा की हो मुवमेंट मुखार व्हरपाक गोंयकारां कडेन गोंयकाराच्या हातांत आसा ह्या हो सरकार फक्त ह्या जेन्ना आमी प्रोटेस्ट करता प्रोटेस्टाकूच ते रिएक्ट जाता नाजाल्यार तांकां पडोंक ना मुखेलमंत्रीचो फोन ना न्हिदलेले आसा दुसरे जे मंत्री आहा तेय न्हिदलेले आसा आज म्हाका दिसता लोक चोयता आनी आमकां विश्वास आहा की जे आमचे फ्रीडम फायटरांचो त्याग गोंयचे पासत केलोलो ज्या पद्दतीन ह्या पवित्र जाग्यार आझाद मैदानाचेर एक क्रांती पेटलेली त्याच पद्दतीन गोंयभर लोक फाल्यांच्या दिसाक 4 वरांचेर जेन्ना आमी उलो दिलेलो आसा सगळे पक्षांनी ऑपोजिशन पार्टीन उलो दिलेलो आसा आनीक गोंयच्या हितान हे आमी करपाक जाय कित्याक गोंयांत ज्या पद्दतीन आज ही लूट जालेली आसा ते बंद जावपाक जाय हे आमचे फ्रीडम फायटरान जे आपले आरोग्य आपले जीव दिले हें चोवपाक न्हू गोंय आज डिस्ट्रॉय जाता आनी गोंय हें डिस्ट्रॉय जावपाचें आमचें हिंगा आमी एक प्रोटेस्ट करपाचो आमची जिम्मेदारी जाता एज ऑपोजिशन MLA आनी जेन्ना आज बाब गिरीश हांवें सांगिल्ले ते भाशेन इट इज नॉट इजी फॉर एन MLA or for anyone आज ऑलमोस्ट मोर देन close to 48 hours he is fasting and he's basically not even drinking water properly. So म्हाका दिसता ह्या सरकाराक
बूथ दाखोवपाक, कित्याक की हुकुमशाय दादागिरी बंद जरी तर जाल्यार एसलॉज प्रोटेस्ट आनी लार्ज नंबर ऑफ पीपल आर रिक्वायर्ड टू कम. फाल्यांच्या दिसाक 4 वरांचेर तुमी सगळ्यांनी गोंयकारांनी येवचें. प्रोटेस्ट कंटिन्यू करतलो. प्रोटेस्ट कंटिन्यू आहा 100% कंटिन्यू. दादा, गोंय स्वतंत्र जावपाक स्वतंत्र सैनिकांनी आपल्या प्राणाची आहुती दिली आणि ह्या स्वतंत्र सैनिकाच्या ह्या एसोसिएशन आसा ताजे तुमी अध्यक्ष आसा. आज विरेश बोरकार जो गोंय सांबाळपा खातीर हांगा स्ट्रायकाक बसला, ताका तुमी मेळपाक आयला. तुमची प्रतिक्रिया कितें? तेजे हे पळय आसा ते हांव तेजे मानून घेता आनी हो गव्हर्मेंट हे हेजेर बिलकूल ठावना, कळना. तांकां कांयच म्हणून गेलो ना. आतां 48 आवर्स जाले. आतां आमचो गोंयच्या लिडराक सांगता भशेन ते कोण एक मंत्री हे ते कोणूच तेच्या गाडीन मेळो येयलो ना. बाबा हे तुजें कितें जालां, तुगे प्रश्न कितें आतां प्रश्न तांकां सगळे खबर आहा, सगळे लोकांकय खबर आहा. तुमी फुडें सरोप जाय. विरेश बाब एकलोच रावलो म्हण जायना. तो आतां 48 आवर्स आतां हिंगा उपास करता. हिंगा गव्हर्मेंटान कितें तरी लक्ष दिवंक जाय आनी ताका सगळीं गोंयकारांनी सपोर्ट करूंक जाय. फ्रिडम आमी हाडले अशें करून न्हू, हुकुमशाही करून न्हू. आमकां दिसलें हें लोकशाही प्रमाणे चलतलें पूण तें म्हाका जाल्यार दिसना. इतलें म्हूण सांगप दोन फुडें. दादा, एकूच प्रश्न आसा. जे गोंय स्वातंत्र्य सैनिकांनी पोर्तुगेजान धांवडोवन घेतिल्लें आनी गोंयची सांबाळ करपा खातीर गोंयकारांची जबाबदारी आशिल्ली. आज 39A ह्या एमेंडमेंटा अंतर्गत गोंयचे रानां शेतां जी काबार जाता ताजेर तुमचें मत कितें जाता? एकदम हे रानां शेतां काबार जावप म्हळ्यार आमगे निसर्ग काबार आनी हेजे फुडें आमचें बरगत लागची ना. दुयेंस जातली, नाना तरेचे येतले आनी कोणाक आमकां बरें हेणें चलोवंक मेळचें ना. त्या खातीर हें पळय तें कितें करूं सोदता बंद जावपा जाय. रोहिदास बाब विरेश बोरकार आहा पळय तो एका फ्रिडम फायटराचो नातो. तर जेन्ना फ्रिडम फायटराचो नातो हांगासर बसलेलो आहा तो तुमचे कितले पासून तांकां सहभाग आसतलो? फूल सपोर्ट तुमचो तुज्यान जाता त्या भशेन. आमगे आतां व्हडली पूण तरी आसतना तुज्यान जाता त्या भशेन हांव ताका सपोर्ट आनी तो बरें कामां लागून फुडें बसले कडेन ना. कित्याक सांगले त्या भशेन रान काबार जाता, शेत काबार जाताय आनी कितें काबार जाय, दोंगर कातरताय. हें अशें जावपा जायना आनी हें करून स्वतंत्र हाडनात. तें आतां तुमच्या हातीन, भुरग्यां हातीन तुमी पळोवपा जाय. आमी कांय चड उरनाय, थोडेच उरलाय. कोणाचेर बी म्हणपा जाय. तर दाद देसाय जो स्वातंत्र्य सैनानी गोंयचे फ्रिडम स्ट्रगल गोंय जे स्वातंत्र्य केलें त्या संघटनेचो अध्यक्ष आसा ताणें सांगलां गोंय जें स्वातंत्र्य केल्लें तें अशें पिड्ड्यार करपा खातीर आनी गोंय काबार करपा खातीर गोंय ह्या पोर्तुगीजाच्या हातूंतल्यान मुक्त करूंक अशें आयज आमी राजेश फळदेसाय आमी विचारलें तुज्या मते तो म्हणटालो की MLA विरेश बोरकाराचे आपल्याक काय पडिल्लें ना आनी हो एमेंडमेंट जो आहा तो रद्द जावचो ना म्हणटा. इवन ताका आमी ते व्हिडियोचे बद्दल उलयले जेन्ना तुका मेन हँडल केल्ले तो एक स्मायल ताच्या तोंडार आशिल्ली. एक तुमचो कलीग अशें तरेचो जेन्ना बिहेवियर पळयता तुमी कशें पळयता? पळय म्हाका दिसता म्हाका तरी दिसता तो मातसो भियाल्लो आसा. कित्याक तेजो स्टेटमेंट म्हाका आतां दाखयलो की तो म्हणटा की हें 39A जें आसा कशेंच भायर मारपाक दिवची ना. आपूण सरकारा वांगडा आसा, आपूण ह्या CM वांगडा आसा आनी आपूण ह्या विश्वेत राण्या वांगडा आसा. मात एक खंयच्याच उतरान तेणें म्हणून आपूण गोंयकारां वांगडा आसा. हितून इतलेंच कळटा हे आपणाचो स्वार्थ जो आसा तो स्वार्थ करपाक येयल्ले आसा, स्वार्थी हे जाल्ले आसा. तोवूय एक मेंबर TCP बोर्डाचो आनी ह्या बोर्डाच्या अंतर्गत तेंच्यांनी कितें तरी घेतलेलें आसतलें तें खंय तरी तांकां दिवचें पडटलें हें तांकां खबर आसा. हें 39A अंदर कितलेशे प्रमाणान कितें आमकां खबर ना पूण कितलेशे प्रमाणान तेणें घेतलां आसतलें. तेकाच लागून ताका हांसो येता, ताका काकूट येयना, लोकांची काकूट येयना, म्हाजी तरी सोडून दी.
ह्या गांवचे लोक जे बसल्या तेंच्याय ताका पडलेले ना. तो आपणाचें कितें आसा तेंच सांगता. सो तितून कळटा की ताका गोंयचेंय पडलेलें ना, गोंयकारांचेंय पडलेलें ना, तांकां आपले स्वताच्या मतदारसंघाचेंय पडलेलें ना. कित्याक करमये गांवांत जेन्ना येदो व्हडलो प्रोजेक्ट येतालो तो बींग अ TCP बोर्ड मेंबर तेन्ना तो आसलो ते अप्रुवल दिवपाक. सो त्या टायमारूय ताका पडलेलें नासलें आनी आतांय ताका गोंयचें कांय पडलेलें ना. तो धंदेकार जाला, ते धंदो चलयता. ते बोटी मायनिंगेचे चलोवप आसता पळय ते धंदे चलयता आनी ताका कितें आपणाचें भरपा जाता तें पळयता. आनी कितें सांगपाचें, आनी कांय सांगपाक ना. सद्याची हेल्थ कंडिशन कशी आसा? आतां ओके आसा. आतांत आमचो फ्रिडम जो फायटर आसा एसोसिएशनाचो अध्यक्ष आसा देसाय बाब, तो मुद्दम येयलो. म्हाका याद येयली की हाज्या सारकें तेणेनूय त्याच उतरान सांगलें की आपले आतां वय जाल्लो आसा, आतां कितें आसा तें तुमचें म्हणून त्या भुरग्यांचें. सो ही ती क्रांती हांव ह्या हांकां सांगपाक सोदतां, मुखेलमंत्र्याक जावं विश्वेत राण्याक. ही ती क्रांती की तेंच्यांनी हें अशें गोंय काबार करपाक सोडूंक नासलें. ताकाच लागून हो जें आसा तें आमी घेतलेलें आसा आनी ह्या वजाचो जैतिवंत आमी जातले. हॅलो आझाद मैदान